नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता पळोवया आयच्यो खबरो. गुजरातांतल्यो महान संत सोनल माँ हांचे जन्मशती उनकी आध्यात्मिक ऊर्जा, उनकी मानवीय शिक्षाएं, उनकी तपस्या, इससे उनके व्यक्तित्व में एक अद्भुत दैवीय आकर्षण पैदा होता था. उसकी अनुभूति आज भी जूनागढ़ और मढ़ड़ा के सोनल धाम में की जा सकती है. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल पणजे सुरू आशिल्ल्या आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्टाक भेट दिली. 17 देशांचे प्रतिनिधी ह्या पर्पल फेस्टात वांटेकार जाल्यात. 8 जानेवारीक सुरू जाल्लो हो महोत्सव आयज सोंपता. दिव्यांग व्यक्तींचे सबळीकरणाच्या हेतान गोंय सरकारान तांचे वेवसायीक प्रशिक्षण, स्किलिंग आनी जिणेंत सोंपेपण हाडूंक आदार करपा मेरेन वेगवेगळे उपक्रम ह्या पर्पल महोत्सवात चालीक लायल्यात. मानसीक भलायके खातीर विद्यार्थ्यांनी आपल्यो भावभावना व्यक्त करपाची संवय दवरची असो उलो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मारला. वाव प्रतिष्ठान आनी गोंय राज्याच्या नियोजन सांख्यिकी आनी मोलावणी खाते तशेंच उच्च शिक्षण खात्यान एकठांय येवन पणजे घडोवन हाडिल्ल्या स्पर्श अंतर्मनाचो ह्या कार्यावळीक मुखेलमंत्री उलयताले. विद्यार्थ्यांच्या मानसीक भलायके विशीं ही कार्यावळ आशिल्ली. मनशान आपले भाव आनी भावना व्यक्त केल्यो ना जाल्यार ताची घुसमट जाता, ताच्या मनाचेर ताण येता आनी ताचो परिणाम ताचे मानसीक भलायकेचेर जाता. आदी एकठांय घराबे आसताले, आता विभाजीत घराबे जाल्ल्यान हो प्रस्न अदीक खर जाला अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगले. विज्ञानधारा 2024 हे विशीं मुखेलमंत्री उलयले. आता वेगळें जालां. एक तर फ्लॅट सिस्टम आयल्या आनी फ्लॅट सिस्टम येवंक ना त्या जाग्यार सुद्दां गांवांत सुद्दां वेगवेगळे रावपाक लागल्या. मामागेर वचपाचें, काकीगेर वचपाचें, काका आसलेलो सगळें विसरून गेले. आईन कितें म्हटलें हें ताका दुसरो एक्सप्रेस करपाक आनी कोणूच ना. आनी म्हणून तर म्हणजे मनाक जेन्ना आमी म्हणटा खचून वता, मनाक जेन्ना घुसमट जाता, ती घुसमट भायर काडचे ऐवजी जायतीं भुरगीं जायते वेगळी स्टेप उखलता किंवा जायत्यो वेगळ्यो गजाली घडटा. आनी म्हणूनच कावन्सिलींग हो सब्जेक्ट कॉलेजीत, हायस्कुलांनी, हायर सेकंडरी गव्हर्मेंटाक इंट्रोड्यूस केलो. शिरोडा मतदारसंघात शिरोड्या ग्रामपंचायतीच्या वाठारात 33-11 केव्ही वीज उपकेंद्रांतल्यान शिरोडा बाजार आणि RIT शिरोडा फिडराच्या 11 केव्ही ओव्हरहेड वीज पुरवण वाहिन्यांचे भुंयगत प्रणालीत रुपांतर करपाच्या कामाक काल सुरवात जाली. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांचे हस्तुकी कामाचो नाल्ल फोडलो. ह्या वाठारात एकूण सुमारे 6.5 कोटी रुपया खर्च करून ही वीज पुरवणीच्या मळार उदरगतीची कामां जावपाची आसात. ग्रामपंचायतीच्या सभाघरात जाल्ल्या सुवाळ्याक थळावे आमदार मंत्री सुभाष शिरोडकार, सरपंच आनी पंच आशिल्ले. भुंयगत वीज प्रणाली, मलनिस्सारण, गॅस पायपलायनी सारखेले प्रकल्प चालीक लायतना लोकांक त्रास जातात हे खरे, पूण हो सुविधा विस्तार लोकां खातीरूच आसा हे मतींत धरून लोकांनी सहकार्य करचे असो उलो मंत्री ढवळीकार हांणी मारलो. तुमचो समज 200 मेळ्ळो जाल्यार आमी 400 केव्ही घालता. आमी एकदम 600 केव्ही ट्रान्सफॉर्मर घालूंक शकना किंवा आनी एक फिडराचेर दुसरो ट्रान्सफॉर्मर घालूंक शकना. त्या खातीर हांवें काल एक न्यूज वाचली म्हणून हांव हें उलयतां. उत्तरी भागांत खूब जाणांनी थंय आंदोलन करपाचें पवित्र घेतलो. तातूंत लॉस कोणाक? ते घराक लॉस. कारण लो वोल्टेज जाले नंतर जे प्रॉब्लेम कितें जाता ते हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना. ते तुमकां सगळ्यांक खबर आसा लो वोल्टेजाचो प्रॉब्लेम. आतां हो लो वोल्टेज न जावपा खातीर आपूण कितें करपाक जाय की आपलो जो करेक्ट लोड आसा ताचे पेक्षा थोडो लोड घराकूच चड घेतलो जाल्यार आमचो हो प्रॉब्लेमूय सुटतलो. आनी त्या खातीर ती गोश्ट तुमी सगळ्यांनी करची अशें मना पसून हांव तुमचे कडेन मागतां. भारतीय वायुदळान अग्निवीर वायूंचे भरती खातीर पात्र उमेदवारांकडच्यान अर्ज मागयल्यात. 2 जानेवारी 2004 ते 2 जुलय 2007 मजगती जल्माक आयिल्ले
चले वा चलयो उमेदवार अग्निवीर वायू खातीर अर्ज करूंक पात्र थारतात। हे खातीर ऑनलायन नोंदणी 17 जानेवारी सावन सुरू जातली आणि 6 फेब्रुवारी मेरेन 20 दीस उक्ती आसतली। 17 मार्च सावन ऑनलायन परीक्षा आसतली अशें वायू दळान प्रसिद्धी पत्रका वरवीं कळीत केलां। आम आदमी पक्षाचे फुडारी दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांकां सोरो धोरण घोटाळ्याच्या केशींत ईडीन चौथे समन्स जारी केला। 18 जानेवारीक तांकां चौकशेक हाजीर रावंक सांगल्यात। हे आदी नोव्हेंबर आनी डिसेंबर 2023 3 समन्स केजरीवाल हांणी वेगवेगळी कारणां सांगून चुकयल्यात। काँग्रेसीच्या आड भ्रष्टाचाराचे आरोप करून सत्तेर आयिल्लो अरविंद केजरीवाल हांचो आम आदमी पक्ष आयज इंडी आघाडीत काँग्रेसीच्या खांद्याक खांदो लावन आसा। आपाक फक्त अराजकता कळटा। केजरीवालाचे सरकार भ्रष्टाचाराक लागून बंदखणीत आसात आणि केजरीवाल एक कारणां सांगून ईडीचे समन्स चुकयत आसात। असलो खेळ चड तेंप चलचो ना अशी शिटकावणी केंद्रीय म्हायती आणि वितरण मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी दिल्या। 14 तक श्रीमान अरविंद केजरीवाल बड़ी बड़ी बातें करते थे, कांग्रेस के भ्रष्टाचार के खिलाफ उस समय अपनी आवाज उठाने की बात करते थे। आज वो भ्रष्टाचार के दलदल में डूबे हुए हैं। अरविंद केजरीवाल जी की पार्टी आम आदमी पार्टी के उप मुख्यमंत्री जेल में है भ्रष्टाचार के चलते। उनके स्वास्थ्य मंत्री 1.5 साल जेल में रहे भ्रष्टाचार के चलते। उनके शराब मंत्री, शिक्षा मंत्री जेल में है। उनके सांसद जेल में है। आखिरकार इनके विधायकों से लेकर सांसदों को जेल क्यों जाना पड़ा? भ्रष्टाचार के चलते। और अराजकता फैलाने का काम, भ्रष्टाचार को बढ़ाने का काम अरविंद केजरीवाल जी और इनके राजनीतिक दल ने किया है। ईस्ट वेस्ट रेल्वे मार्गिकेच्या कामाक फाटल्या 9.5 वर्सांत नेट आयला। 2004 आंखणी केल्ल्या आणि 2007 बावटो मेळिल्ल्या ह्या प्रकल्पाचे 2014 मेरेन कांयच काम जावंक नाशिल्ले। हे काम आयज सुमार 89% पुराय जाला। हे मार्गिकेवेल्यान 350 रेल्वे गाडयो येरादारी करतल्यो। 50 वरांचो प्रवास वेळ 30 वरां मेरेन उणो जातलो। केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी ह्या प्रकल्पाचो नियाळ घेतल्या उपरांत डीडी न्यूजाक ही माहिती दिली। ईस्ट और वेस्ट डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर दोनों के दोनों बहुत ही देश के लिए आवश्यक प्रोजेक्ट्स हैं। इन प्रोजेक्ट्स को 2004-2005 के आसपास सोचा गया था, कंसीव किया गया था, फिर 2007 के आसपास अप्रूव हुए। अनफॉर्चुनेटली 2014 तक इसमें कोई प्रोग्रेस नहीं हुई। 2014 के बाद में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जिम्मेदारी लेने के बाद में उन्होंने इन दोनों प्रोजेक्ट्स पे ध्यान दिया, ध्यान देके दोनों प्रोजेक्ट्स को आगे बढ़ाया और पिछले 10 वर्षों में, 9.5 वर्षों में करीब 89% काम हो गया है। यानी 2014 तक जीरो था, आज 89% काम हो गया है और बहुत ही अच्छा इसका प्रभाव है। करीब 350 के आसपास डेली ट्रेन्स दोनों कॉरिडोर्स पे चल रही हैं। देश की लॉजिस्टिक्स की एफिशिएंसी में बहुत सुधार आया है। गोंयांत कोविड दुयेंतींचो आंकडो ल्हव परत देंवंक लागला। कालच्या 24 वरांत एक नवो दुयेंती नोंद जाला। राज्यात सक्रिय दुयेंतींचो आंकडो 26 पावला। 9 दुयेंती बरे जाले, एकलो इस्पितळांत दाखल ना। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात। ते आमच्या फेसबुक पेज डीडी न्यूज पणजी, एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात। तसेच डीडी गोवा चॅनल आता टाटा प्लेचेर चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228 पळोवंक शकतात। आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता। नमस्कार।